देव बरो दीस देव तुमकां समेस्तांक. आज आमी जिव्या आळ्यानाचें लोणचें कशें करचें तें पळया. जिव्या आळ्यानाच्या लोणच्याक हांवें अर्दो किलो तोरां काडलेल्यांत. ही बरीं आतां जून जाल्यांत. आतां ताका जाय आसच्यो वस्तू एक 50 मिरसांगो हांवें काडलेल्यात, 5 लांब मिरसांगो आनी उरिल्ल्यो धाकट्यो मिरसांगो हांवें काडलेल्यात. 1.5 टेबल स्पून सासांव, अर्दें टीस्पून हिंगाचो पिठो आनी अर्दें टीस्पून हळदीचो पिठो काडलेला. अर्दो किलो तोरां तितकेशे हांगा माव आसले तरी काडलेल्यार बरें. कातरूंक इल्लेशे कश्ट जातात पूण बरें जातात. ताका आमी 3 टेबल स्पुना कोडो मीठ घालया. बरें करून मिक्स करना. हें आतां आमी तशेंच 2 दिसांक सोडिचे. बरें मिक्स करीचे. सदांय तितकेशें मिक्स करा. ताचें उदक सुट्टा. मागीर आमी 2 दिसां उपरांत पळया कशें जाता म्हणून. 2 दिसां उपरांत हाळें अशें जातात. ताचें उदक आनी पुरो सुट्टा. हें आतां उदक आमी सेपरेट करया आनी ह्यो पोडी इंगड दवरया. हें कोळाचें उदक तितकेशें ऊन करया आनी मागीर निवोंक आसा तें यूज करच्या पयलें. आंब्याच्या कोळाक कोतकोतो येता. आतां उजो बंद कर आनी निवोंक दवरया. आतां जिवें आळ्यान आमी रेडी करया. ह्यो मिरसांगो आनी सासांव, हळदी पिठो आनी हिंगाचो पिठो हें पुरो आमी पयलें पिठो करचें. मागीर आमी आळ्यान करचें. हांगा पिठो घन जालो. आतां आमी आळ्यान करया. हें उदक तापोवन निवुरलें कोळाचें तें ताका घालचें. कितलें जाय तितलें घाला. मस्तू तुमी मीठ करूंक वचनाकात. मीठ जावन नजो. आतां जाय जाल्यार तापोवन निवुरलें उदक तुमी घालयेत. आमच्या आळ्यान हांगा रेडी आसा. आतां आमी त्या तोरांक घालया आनी लोणचें करया. आळ्यान वांटून रेडी आसा. हाका घालया. हाका तापोवन निवुरलें इल्लें उदक घालन कडी अळट करया. उदक इल्लेशेंत घाला. मस्त घालनाकात. मागीर अळट पळया. हांगा पळया लोणचें रेडी जालां. असो कलर तितकेशे हळडू असो तामसो करिनात ह्या जिव्या आळ्यानाच्या लोणच्याक. आनी कडी इल्लीशी आसा जे तातूंत. तुमकां कितली पातळ कडी जाय त्या प्रकार तुमी करा.
तोरांचें जिव्या आळ्यानाचें लोणचें भारी बरें जाता. तुमी अशें करात. आतां तोरांचें सिजन, तुमकां बरीं तोरां मेळटात. एक अर्दो किलो हाडन अशेंत हांवें सांगिल्ल्या मेजरा प्रकार करून पळया. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हूण चिंता. जाली तर लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करूंक विसरनाकात. आनी एका बऱ्या व्हिडिओंत आमी मेळया. तवळ मसर, टेक केअर, बाय बाय.